Welcome back to Incoa News. Amit Palhekar has raised concern over the safety of accused Suleiman Khan and Constable Amit Naik, who allegedly helped him to escape. Palhekar claimed Naik attempted suicide by drinking phenol and questioned him how he got access to poison while in custody. He also shared a pen drive with important information, urging Congress and AAP leaders to meet DGP for thorough investigation. चे प्रश्नचिन्ह निर्माण झाले जेन्ना हांवें वाचले तेन्ना की ताका ते फिनायल थंय मेळ्ळे कशें जेन्ना एक एक्युज्ड पुलीस कस्टडींत आसता तेन्ना तो ताजे बरोबर सदांच पुलीस आसता तो मागीर वॉशरूम यूज करूं बाथरूम यूज करूं कितेंय करूं तेन्ना ताका ते विश पाजले काय अशें दिसपाक लागलें. हांव वचच्या थोडे वेळ पयलीं कांय म्हजे कडेन डिटेल्स आयिल्ल्यो आनी म्हाका वेळ नाशिल्ल्या कारणान हांव फ्लायटीन आशिल्ल्या कारणान त्या विशयाचेर उलोवंक शकलो ना. आनी म्हजो मित्र जो काँग्रेस पक्षाचो एक फुडारी आसा बाब सुनील कवटणकर ताका हांवें सांगलें म्हज्या घराची चावी घे आनी वचून ते डिटेल्स चॅक कर म्हणून कितें आसा तें. आनी ताणें जेन्ना ते कितें आसा तें पळयलें ते पळोवन शॉक जालो. कारण प्रश्न हो आशिल्लो आनी म्हाका ज्या मनशांनी संबंद करून कॉन्टॅक्ट केलो तांचो प्रश्न हो आशिल्लो की अमित नायकाचो जीव धोक्यांत आसा आनी जो एक्यूज जो पळा म्हणटा ताजोय जीव धोक्यांत आसा. एक माणुसकीच्या निमतान इमिजिएटली हांवें सुनील बाबाक रिक्वेस्ट केली पॉलिटिकल कांयच भितर कनेक्शन दवरनासतना नाल्यार म्हज्या पार्टीकय हांवें सांगूं येतालें तें पूण वेळ नाशिल्लो कारण मनशाचो जीव हो सदांच इम्पॉर्टंट आसता. आनी रिक्वेस्ट केली सुनील बाबा की ते सगळे व्हिडिओ जे आयिल्ले ते मिडियाक दी आनी पुलिसाकूय दी म्हणून. आज 2 दीस जाले आनी जी म्हायती आमकां मेळ्ळ्या म्हाका दिसता डिपार्टमेंटांतले मनीस जे आसा ते खंय तरी आज तांकांय दिसपाक लागल्या की हे डिपार्टमेंट ह्या लेवलाक कशें पावपाक शकता पुलीस डिपार्टमेंट काय म्हणून. आनी आमकां जी म्हायती मेळ्ळ्या ती म्हायती प्रूव हांव तरी करूंक शकना पूण जी म्हायती मेळ्ळ्या ती इन्व्हेस्टिगेट करपाची गरज आसा आनी ती इन्व्हेस्टिगेट डीजीपीनूच करची पडटली. आज आम आदमी पार्टीचे आनी आमचे काँग्रेस पक्षाचे फुडारी आज डीजीपीक मेळून आयल्या आनी तांणी सीसीटीव्ही मागची हे डिमांड केला आनी वेगवेगळे तरेच्यो डिमांड तांचे मुखार दवरल्या. हांवें डिमांड केल्या की ज्या दिसा सुलेमान सिद्दीकी पळो अशें पुलीस म्हणटा ताचे 3 दीस पयलीं आनी ताचे मागीरचे जे सीसीटीव्ही फुटेज आसा फूल डिपार्टमेंटाचे फूल क्रायम ब्रांचाचे ते दिवचे आमकां. शिवाय थंय हेल्थ डिपार्टमेंटाचे सीसीटीव्ही आसा ते मेळचे तांचे एमटीएस थंय स्टाफ आसता. अशें आसतना एक आरोपी पळटा हे त्या दिसा म्हाका कशेंच पटनाशिल्लें. पूण ज्यो घडणुको ताच्या मागीर घडल्यो आनी जी म्हायती डिपार्टमेंटाच्याच कांय लोकांनी बील केल्ले बिन्स आसा तातूंतल्यान जी म्हायती मेळ्ळी ते पळयत जाल्यार एक गोश्ट दिसून येता की हे जे तोंडार जितले दिसता ते तशें ना आनी हातूंत वेगळी एक स्टोरी आसा. आमकां म्हायती मेळ्ळ्या की त्या दिसा थंय एक मोठो मनीस 6 ते 7 फावटी ताचे 5-6 दीस पयलीं थंय येवन गेल्लो. सुलेमान सिद्दीकीक तो येता तेन्ना एसपी क्रायमाच्या ऑफिसांत व्हरताले आनी ज्या दिसा तो थंयच्यान ताका भायर काडलो त्या दिसा सुद्दां थंय मनीस आशिल्लो. त्या दिसाय ताका मार पडला. मारल्या उपरांत हो जो कॉन्स्टेबल आसा अमित नायक जाका आज स्केपगोट केला वी अंडरस्टँड दॅट ताणें जे अमित नायक म्हणून सरनेम लायला आनी ताणें नायक म्हणून सरनेम लावन जे जॉब घेतला तो आज सस्पेंड आसात हाजो ताका कांय फरक पडचो ना. पूण ताका धमकी दिल्ली गेल्ली की तुजी जात वेगळी आशिल्ल्या कारणान तुजें हें करता तातल्यान तुका सस्पेंड करतले बरे भशेन आमचें आयक आनी त्या सुलेमानाक गोंयच्या भायर घेवन वच म्हणून.